मोठ्या बाबा भयणीनो, आमच्या भारताचे पवित्र सभेची ही गवळी येवजण उजवाडा काडूंक आमकां भाग फावो जाला। जशें तुमी जाणत 2021 वर्सा थावन फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाच्या उल्याक जबाब दिवन आमी एक परिशोधीक यात्रा सिनोडल जर्नी सुरू केलेली। ह्या विशयाचेर पवित्र सभा एकचार सौभाग्यपण आनी मिसांव towards a synodal church, communion, participation and mission. 2002 वर्सां मागणें करून विवेक करून देवाचें उतर आयकून एकामेका लागीं भासाभास करून ही परिशोधीक सभा आमी चलयली आनी जशें आमकां उगडास केला 2033 वर्सा 2033 आमचे सोडमणेचो महाउत्सव आमी समारंभ केल्या, द ग्रेट जुबिली ऑफ आवर रिडेम्पशन। जेजू आमचे खातीर कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आमची सोडवण केली। हे व्हडले इतिहासीक सोडवणेचे घडणेचो महाउत्सव आमी समारंभ केल्या आनी देखून इन 10 वर्सां ह्या अंदूच्या वर्सांत 2033 वर्सां कोण भाशेन आमच्यान पवित्र सभा नवो सोराव येता, आमचो बाबार्द अदीक खोलाव येता। पवित्र सभेच्या वेगळ्या वेगळ्या पावंड्यांचेर आमच्या फामिलींनी, आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी, आमची एक धर्म प्रांतीक पवित्र सभेन आनी आख्खे भारताचे पवित्र सभेन कोण भाशेन आमच्यान एकचार खोलाव येता, सौभाग्यपणान वावरूं येता आनी जेजूचें मिसांव शुभ वर्तमान परगटपाचें मिसांव अदीक नेटान आमी ताच्या शिसांनी चालू दवरूं येता। हाचेर कसलीं पावलां मारची ती ह्या पुस्तकान आमकां जायती शिकवण मेळटा। ह्या पुस्तकान आमकां मेळिल्ली शिकवण सगल्यांनी आमी आपापल्या पावंड्यार वेव्हारान घालून आमी सगल्यांनी ह्या आमच्या भावार्थाच्या आनी सोडवणेच्या महाउत्सवाक ह्या फुडल्या 8-9 वर्सांनी उर्बेन तयारी करची म्हूण हांव सगल्यांक तुमकां उलो मारतां आनी आमच्या सगळ्या ह्या पावलांचेर नवसरणेच्या पावलांचेर देवान भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणे, आमच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याचे भाग्योंत जुझेबाजाचे विनवणेन आमची पावलां सुफोड करची आनी हे गवळीक येवजणेची फळां आमकां सुभांगपणी 2033 वर्सां पळोवंक मेळची म्हूण हांव देवाक एक प्रार्थना उबारतां।